बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावनो भयणीनो, बोपो सक्रामेंतांत स्वामी जेजू आमचे पासत हजर जाता. हवायला तुमकां जिवीत दिवच्या पासत मरणोम तुमच्या बापा दिवच्या पासत तो म्हणटा. त्या सोम्याक आमी मोगान स्वागत करून ताचें आराधन करया. गावन गीत कन्नडांत आराधना नमना आराधना नमना आराध्यके अभिजातके आराधना नमना. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K13 पान संको 154 पेज 154 K13. आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना. काकुल दिसो सागोर जावन आसतो आमचो सोमी. ताजी काकुल आमकां दाखोवन शाक्या बोपो सक्रामेंता हजर जाला. त्या सोम्याक आमी नमन करून ताच्या दर्पण वळखून घेवन आराधन ताची आमी करया. करुणा सागर ನೀನಾಗಿ ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿಹೆ. करुणा सागर ನೀನಾಗಿ ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿಹೆ. ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ. हाऊस तो संवसार सौस वाडे म्हणजे सचयता तो कितें खाळो कांसा स्पोस ना म्हणलो सोमी. तसो उजवाड आमचेर फंगुच्या के बोपो सक्रामेंतान हजर जाला. ताच्या उजवाडान शिवच्याक ताच्या कृपेन आमी वाडच्याक तसो आदार आमी मागया. आमच्या जिविताक आमी भेटया. ताचें आराधन आमी करया. महिमा दीप्तियु ನೀನಾಗಿ ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. महिमा दीप्तियು ನೀನಾಗಿ ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನಾ
अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना. बोपोई सक्रामेंताच्या हजारपणांत कीर्तन 146 आणि कीर्तन 147 अंतली थोडी उतरां आमी नियाळ करया. कीर्तनगर म्हणटा, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हजी जीणभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो. 7व्या वळीन तो म्हणटा, दग्ध भोगतेल्यांक तो नीत करून दिता. भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता. कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. सर्वेस्पर कुर्ड्यांचे दोळे उगडता. भागवल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर नितिवंताचो मोग करतास. परक्यांक राखता. अनाथ्यांक आनी विधवींक सांबाळता. 147वें कीर्तन आमकां सांगता, 3री वळ. पापसाल्लीं काळजां तो बरीं करता आनी तांचे घाय तो बांदता. मोगाच्या भावन भयणीनो, आमची पापसाल्लीं काळजां बरीं करचो आमचो देव, त्या सम्या मुखार आमी आसांव. आमकां नीत करून दिवचो तो आमचो देव. आमच्या जिविताचो काळो काडून आमकां उजवाडान भरचो तो आमचो देव. आमकां कितें सकड गरजेचें आसा आमच्या जिवितांत, तें भरपूर तरान उदक सून दिवचो आमचो देव. त्या देवाची स्तुती करून, ताची महिमा गावन, ताका वाखाणून आमच्या जिविताक आमी भेटोवन दिवचें. केदें व्हड तें भाग आमचें. आज एक कीर्तनकाराची उतरां, आमची उतरां आमी करून घेवया. आमच्या काळजाचो तसो अत्रेक जावं दी. म्हजी जीणभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो. देवा तुजी स्तुती करता. देवा तुजो मोग करता. देवा तुजी स्तुती करता. देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसता पोरिया. तुज्या राजांत पावता पोरिया. म्हजो जीव आसता पोरिया. तुज्या राजांत पावता पोरिया. सोमिया तुज्या राजांत पावता पोरिया. सोमिया तुज्या राजांत पावता पोरिया. दैवीक शब्दान हांव स्तुती करता. सगळ्या म्हज्या काळजान, मनान, आत्म्यान, सक्तेन हांव सोम्याची स्तुती करता. दैवीक शब्दान स्तुती करता. सगळ्या सक्तेन हांव गायता. दैविक शब्दान स्तुती करता. सगळ्या सक्तेन हांव गायता. म्हजो जीव वाचता पोरिया. तुज्या राजांत पावता पोरिया. म्हजो जीव आसता पोरिया. तुज्या राजांत पावता पोरिया.
पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता जो प्रवादीन सम्याची स्तुती केली त्याच्या जिवितान सवार कष्ट आयले अणवर आयले पिडा शिडायली आणि त्या कष्टांवरांत त्या संकष्टांत देवाची स्तुती करून तो म्हणालो देवान दिले देवान वेले देवाचे नाव भगवंसाव निरंतरी सम्याची स्तुती करू कमी फाव जो बाबोरी हांव स्तुती करता दाविदा बोरी हांव आज नासता जो बाबरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी हांव आज नासता म्हजो जीव वाचता पोरिया तुझ्या राजांत पावता पोरिया म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता बरी माय म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी कथा म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारोका ते संतोषान उरता कित्याक तुज्या किरकोळ चरण दशेचेर ताणें खाकू तुजी नदर घाली आमचे हर एकल्याचे देवान ताचे वर्ते खाकू तुजी नदर घालून आमकां सांबाळ चलोवन वेला त्या गुरफेन ताणें आमकां बरला त्या सोम्याक मरी माय बरी स्तुती करून आमी हरसिया वाखानिया मोरिये बोरी हांव स्तुती करता पावला बोरी हांव मोग करता मरिये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता म्हजो जीव वाचता पोरिया तुझ्या राजांत पावता पोरिया म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या हालेलुया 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 सम्याची स्तुती करून ताका आमी ह्या सकाळच्या वेळा वाखाणत आसतना आज जल्मा दिवस आचरण करच्या काजार सुदीस आचरण करच्या सर्व ते भाव भयणीचो आमी उडास करता तांचे पासून सम्याक आमी दिन वाचता आज प्रत्येक जावन जल्मा दिवस आचरण करची जावन आसात बेनेडिक्टा डेसा काटी पडला तावन जेसिंता लोबो किन्निगोळी तावन गिल्बर्ट बारेट्टो ताल्लूरू पीटर लोबो बॅरीन एफिफानी डायस कंकनाडी तावन तशेंच काजरा सोदीस आसम रमतात रिचर्ड आनी जुलियट डिसोजा पेरमनूर तावन तांकां सुमेस्तांक ह्या दिसाचे सुभाशय पळयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां हे आमच्या सर भाव भयणीचेर आमी मागता
हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलां तांच्या कुटुंबा जिवितांत सोम्यान केल्यासर बऱ्यापणा पासत शांती पिंटो आनी कुटुंब मँगलोर तावन भगवंतू सेबास्टिनाच्या मनाक अर्गां दिता लॉरेन्स सेलेन डिसोजा मुल्की तावन बरी भलायकी लाभल्या पासत अर्गां दिता विल्मा आनी प्रिमा लुईस कुवेट तावन एमिल्डा साल्डाना मँगलोर मुल्की तावन तेरेजा मिनेझिस आनी वॉल्टर मिनेझिस दायसार तावन बरी मायेक अर्गां दिता जीसस पेरपेत आनी पेरपेत डायस कारवार तावन तशेंच जेन डिसोजा तिरपूर तावन हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमच्या हर एकल्याच्या वैयक्तीक जिणेंत कुटुंबा जिवितांत सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आज आमी भगवान जोसेफ फेर्नांडीसच्या जिविताचो अनेक वांटो नियाळ करता. भगवंतू जोसेफ फेर्नांडीस ताच्या संगाती बाप आंजार म्हणजे सांगाता दोग जाण सांगाता ते चैनाक गेल्ले आनी चैनांत ताणें मिशनरी वावर करता आसतना एक सादो मिशनरी जावन जोसेफ फेर्नांडीस वता आसतना ताचे सांगाती आंजार ताका बिस्प जावन थंयसर वावर करूंक अवकाश मेळ्ळो आनी थोडे फावटी आंजार ताचो सांगाती नातल्या वेळार बिस्पाच्या जाग्यार ती सेवा दिवंक भगवान जोसेफ फेर्नांडीसाक अवकाश मेळिल्लो. 1940 बिस्प आंजार अंतरलेल्या वेळार भगवान जोसेफ फेर्नांडीसाक ताच्या जाग्यार बिस्प जावचो अवकाश आसलो. पूण जोसेफ फेर्नांडीसाचें चिंताप अशें आसलें की ताणें सादा रितीन एक मिशनरी जावन वावरी जाय. पवित्र सभेंत व्हडले व्हडले हुद्दे घेवची ताका आशा नातल्ली. हुद्द्या मुखांतर न्ही बघा सादा रितीन लोकांक चड लागीं रावून आपूण देवाचे उतर परगट करीत जाय म्हूण तो आशिल्लो. त्या देखून तो ताका अवकाश मेळिल्लोय तो खाण घेना. ताका विचारल्या वेळार बिस्प जावचो तो अवकाश आसतना तो घेना. तो अशें म्हणटा, यू थिंक आय वूड बिकम अ बिशप, यू आर बार्किंग अप द रॉंग ट्री म्हणटा तो. म्हळ्यार खंयच्या एका रुखाची साल आमी काडची जाल्यार कितें वखदा खातीर आनी खंयच्या खातीर तो सारको रुखाची ती साल काडीत जाय. ती काडना जाल्यार ती खंयच्यो सुकोवन दुसऱ्या रुखाची साल काडली जाल्यार ताका फायदा पडना. तो म्हणटा त्या रितीन तुमी करून आसात म्हाका बिस्प जावंक विचारून. अ मायटर डजंट फिट अ ब्लॉक हेड म्हणटा. तो व्हडली बिस्पाची तोप कितें आसा म्हज्या माथ्यार खंडीत बसचें ना म्हणटा तो. एक ह्युमरस वे म्हणटा हास्पाद रितीन तो सांगता. म्हळ्यार आपणाक असले एक पदवी अधिकार जोडूंक आशा ना. हांव ल्हान रितीन साद्या रितीन सदांच सोम्याची सेवा करता. सोम्याक संदेश हांव पासारतां. मोगाच्या भाव भयणीनो, संवसारांत दुसरो जावन पयलो जावंक तो आसोना, दुसरो जावन या तिसरो जावन चवथो जावन जिवंक तो आशिल्लो. कित्याक म्हळ्यार ताच्या काळजांत एक अत्रेक आशिल्लो, सोम्याक पयलो जागो आसो जाय म्हणून. सोमी पयलो. ताका तो पयलो जागो मेळटा आसतना हर एक सकड संगत जिणेंत सार्थक जाता म्हणलें चिंताप भगवान जोसेफ फेर्नांडीसाचें. देवाचें उतर आमकां सांगता सिराकाच्या ग्रंथांत आमी वाचता 3ऱ्या वसवरांत 17व्या वळींत, म्हज्या पुता तुजें काम खालतेपणान कर
आनी लोक दान धर्म करतल्या मनशाचो मोग करता त्या प्रास तुजो चड मोग करतलो. जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानविकायेन चल आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड आनी खालत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता. पगेन सुजे फ्रेंडार मिरसान खंडीत जावन हें उतर सत म्हूण वळखून घेवन त्या प्रमाणे तो जियोंक फुडें सरलो. खालत्यान दिल्ली ती महिमा सदांच देव मानून घेता. मात्र न्ही खालतेपणा मुखांतर वर्ती कृपा देवाची तो जोडूंक शकता. संवसारांत दुसरो जावन जिवंक आशिल्लो भगवंत सुजे फेर्नांडीस देवा मुखार सदांच पयलो जालो. सर्गरासांत तो पयलो जालो आनी निरंतरी तो आमचे बसत विनंती करून आसा. आमच्या मिसार वावरांत आमकां तिस्त दैवीक सकत दैवीक प्रेरण दैवीक जानवाय जोडून आमच्या जिवितान फुडें सरूंक तो आमकां आदार जावन आसा. तर आज ह्या संताची मजत आमी मागया. ह्या संवसाराच्या वडपणाक अधिकाराक पदवेक लब्ध नासतना ज्या रितीन देव आमकां ताची सेवा करूंक आपयता ती खालतेपणान ती मोगान निस्वार्थपणान आमी करूंक आज आमी प्रत्येक जावन ह्या आराधना वेळार सम्याचो आदार मागया. सांगात आसा आमची सर मागणी आमची तेसावां आज आमी सम्या मुखार दवरया. हांगासर आमकां सबार भाव भयणींनी तांच्या कुटुंबाच्या गरजां पासत मागूंक सांगलां. तांचे पासत आज आमी मागता. बरी भलायकी पासत आमकां मागूंक सांगलां. दिपना फेरावो, जिमी विल्सन मस्करेनस पुत्तूर तावनू, बरो जिनिये संगाती पासत आनी बऱ्या भलायकी पासत मागून आसा. अनिता कारोलीन फुटादो मुल्की तावन, जिनियेंत संतोष आनी समाधाना पासत मागून आसा. जविटा मिशेल रॉड्रिगस मँगलोर तावनू, कॅन्सर पिडेतावन सुटका जोडच्या पासत सर कॅन्सर पिडेचा पासत मागून आसा. सुनीता कास्तलिनो मुंबय तावनू, सुनीता कुटिन्नो मुंबय तावनू, तशेंच बऱ्या भलायकी पासत आनी सर बरेपणा पासत मागून आसा. मेरी डिसोजा बोरिविली तावन हे आमच्या भाव भयणी सवे आमच्या सर कुटुंबाचे गरजो सम्या मुखार आमी दवरया. आमच्या कुटुंबान जे पिडेस आसात कश्टा दुखांत आसात तांकां खरी एकल्या सम्याक आमी भेटया. सांगात आस आमच्या कुटुंबान अंतरलेल्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आमी आज मागता. आमी उदास करता. कुटुंबान अंतरल्या सर संन्यासो जेरोम मॉरस निटोडी हाणें मागोवंक सांगलां. मागता आमी देवादीन साल्वादोर आनी आलिस पासत पुलगज जात्म्या पासत मागता मागोवंक सांगलां. सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट मागता आमी देवादीन फ्रांसीस आनी बेनेडिक्टा डिसोजा निर्मार्गा, देवादीन थॉमस मिनेझस शंकरपुरा, देवादीन फिलोमिना गोम्स 14 वर्साच्या एनिवर्सरी उडासाक आज आमी मागता. एलिझा पेरेरा पोवयतावन मागता आमी देवादीन जॉन बॅप्टिस्ट आनी साबिना डिसोजा मुल्की कुटुंबांत अंतरल्या सना पासत मागोवंक सांगलां. नेल्सन अल्मेडा उर्वा मँगलोर तावनू मागता आमी देवादीन बेजिल सिक्वेरा मँगलोरू पुलगज रत्म्या पासत मागणे सारता. आयरीन रॉड्रिगस कुंदापुरू मागता आमी देवादीन माउरीस मॉरस 20 आनी 4 वर्सांच्या मरणाच्या उडासाक वॉलेन्सिया तावन मागता आमी देवादीन एलिझा पायस विजय मँगलोर तावनू पुलगज रत्म्या पासत आज मागणे सारता. सुनीता कुटिन्ना मुकामार तावनू मुंबय तावनू मागता आमी देवादीन नलिनी पासत 10 वर्साच्या उडासाक मँगलोर तावन देवादीन थॉमस मोंतेरो पानीर तावन कुटुंबाच्या अंतरल्या संध्या पासत मागोवंक सांगलां. रुडॉल्फ मिनेझिस कुलशेकर आनी आयरीन सल्डाना कुलशेकर पुलगज रत्म्या पासत मागणे सारता. रिना सल्डाना कुलशेकर मागता 7व्या दिसाच्या उडासाक आज मागता. फ्रांसीस पॉल सिक्वेरा आमेंबळ
या आमच्या भाव भयणी सवे आमच्या कुटुंबात अंतरलेल्या सर्वांक सोम्यासमोर आमी दवरया. सस्नसो विशेव हे आमच्या सर्व भाव भयणी पासून आमी मागया. सस्नसो विशेव दितांका ये सोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंकून दी. समाधानान ते विशेव घेवन दी. आमेन. आमच्या सोम्यातही आमचो संतोष आमी संत आसतना धराळमपाने ताच्या आशिर्वादांनी धन्यानी तो आमकां भरता हें सत वळखून घेवन आमच्या दिवी सोम्याक आमी भेटया. गावनी गीत तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको आई 13 पान संको 116 पेज 116 आई 13. तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो. तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो. पोस करताय तो दिवन सरो दुस्मनातावन कनपारो. पौस करताय तूं दिवसरो दुस्मनातावन कनपारो. तुंस पुरो सोम्या तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो. तुंस पुरो सोम्या तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो. तुंस आधार म्हाका तुंस आधार तुंस सरकार पावोवचे दार. तुंस आधार म्हाका तुंस आधार तुंस सरकार पावोवचे दार. वाट सुकलेल्यान तुंस फुडार पातकी मनशांक माफ उदार. वाट सुकलेल्यांक तुंस फुडार पातकी मनशांक माफ उदार. तुंस आधार सोम्या तुंस आधार तुंस सरकार पावोवचे दार. तुंस आधार सोम्या तुंस आधार तुंस सरकार पावोवचे दार. तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस म्हजे वाटेक दिवो. तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस मोचे वाटेक दिवो. जीव दिलोय धांवन धांवन काळोख बरवशाचे कीन फांक. जीव दिलोय धांवन धांवन काळो बरवोस्याचे कीन फांको. तुंस फावो सोम्या तुंस फावो तुंस म्हजे वाटेक दिवो. सुमी आमचो गवळी बरो गवळी आमकां ताचे बेसांव दिता. ताचे आशिर्वाद आमी स्विकार करया. प्रवेश गीत सम्यक दिनवस व्यापकतावन पान संको 25 ये 24. दिनवाशी काळजान बापा तुजे समोर आयल्या अर्गा बलिदान भेटोंक जमल्या. आमचेर तुवें वतल्या कुते देण्या पासून महिमा तुजी गाता.
सगळे सृष्टी सोरसना तू आमचो मोग करताय हर एक जिवी मोगान पस करताय कृपे देणे दिवून आमकां तारण लाभयताय भुरग्यांक आमकां तुज्या गोपान घेताय आमचेर उतुल्ल्या सरकुरपे देण्यापासून धन्यदेवाची महिमा गावन हे पवित्र बलिदान आता आमी भेटया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सवे आसूं. क्रिस्ताते मोगाच्या भावानो भयणीनो, आज पवित्र सभा घेवन तोमास आक्विनास याजक आनी धर्मशास्त्री हाचें स्मरण करता. भगवंतू तोमास आक्विनाक आंजाळ दोतोर आनी कातोलीक देवशास्त्राचो कुंवर म्हणून बिरूद आसा. काली 9.5 वर्सां जेल ह्या संवसारांत तो जाल्यार 60च्या चड बूक ताणें बरयल्ले आनी ताचे मदें सुम्मा थियोलॉजिका क्रिस्तांव तत्वशास्त्र आनी देवशास्त्राचो सार आसलो तो बूक भोव नवार्थीक जावन आसा. ह्या भगवंताक युनिवर्सिटीचो कॉलेजीचो इस्कॉलांचो पात्रोन जावन पवित्र सभा मान दिता. दैवीक जनवाय क्रिस्ती परजेक दिवंक वर्त्या रितीन वावुरलेलो हो सांते. आज भगवंत आक्विनासाक आमी मान करता आसतना तीच दैवीक जनवाय आमच्याय हर एकल्याच्या जिवितांत आमी जोडूंक आनी दैवीक जनवाया प्रमाणे आमच्या दिसपट्ट्या जिविताची मेठां आमी काडूंक ह्या पवित्र बलिदानांत ह्या संताचो आधार आमी मागया आनी हें बलिदान देवाक मानूच्या रितीन भेटोवच्याक आमची पातकां वळखून भोगसाने मागून आमचें काळीज आमचें मन सोम्यातें तीत दवरच्याक आयती जावया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगेव सदांच अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सुमियांक काकूत कर, सुमियांक काकूत कर, क्रिस्ताक काकूत कर, क्रिस्ताक काकूत कर, सुमियांक काकूत कर, सुमियांक काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वजनार आनी मोगाळ बापा, भगवंत तोमासाक तुवें क्रिस्ती संपूर्णतेच्या आनी दैवीक जनवायजोरच्या उर्बेन भरलोय. ताची शिकोवण सारकी समजून घेवंक आनी ताचे देखी बरी जिनेसो पाटलाव करूंक तुजी दराळ कृपा आमकां दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचक. वर्साच्या वसंत काळार राय झुजाक वेतात त्या समयार दाविदान जवाबाक आपल्या सेवकाक आनी इस्रायल सगळ्या सैनिका सभेत धाडलो. तांणी आमोनिताच्या दसवट केली आनी राब्बा शाराक वेडो घालो. पूण
दावीद जेरुसलेमांत रावलो. एक दीस संजेच्या वेळार दावीद आपल्या काटी वयलो उठून रावल्याच्या माळयेर भोंवतालो. माळयेर तावन ताका एक स्त्री नाताना दिश्टीक पडली. ती सुंदर आसली. दाविदान ते स्त्रिये विशीं खबर काडूंक लायली. ताका अशी खबर मेळ्ळी ती बत्शेबा एलियाबाची धूव हितात उरियाची बायल. दाविदान तिका आपोवन हाडूंक दुता धाडलो आनी ती आयली आनी ताणें तेचे कडेन संभोग केलो. पूण ती स्त्री गर्भेस जाली आनी तिणें दाविदाक खबर धाडली हांव गर्भेस जाल्या. देखून दाविदान जोवाबाक हो संदेश धाडलो हेतेत उरियाक म्हजेशी धाड. जोवाबान उरियाक दाविदाशी धाडलो. उरिया ताच्याशी भोंवतास दाविदान जोवाबाक आनी सैनीक कशे आसात आनी झूज कशें चलता म्हूण विचारलें. उपरांत दाविदान उरियाक म्हळें तुज्या घरा वच आनी तुजे पांय धुव. उरिया रावल्यानंत भायर सरलो आनी रायान ताच्या फाटल्यान आपल्या मेजा वयले उपहार धाडले. पूण उरिया आपल्या धन्याच्या हेर सेवका सभेन रावल्याच्या दरवाट्या कडेन न्हिदलो आनी तो आपल्या घरा गेलो ना. उरिया आपल्या घरा वचूंक ना म्हूण तांणी दाविदाक खबर कळयले. दाविदान ताका आपणाशी जेवंक आनी पियेवंक आपयलो आनी ताका बेगदा केलो. पूण संजेर उरिया आपल्या धन्याच्या सेवका सभेन आपल्या खाटीर न्हिदोंक गेलो आनी तो आपल्या घरा गेलो ना. दुसऱ्या दिसा सकाळीं दाविदान जोवाबाक पत्र बरयलें आनी ते उरिया कडेन दान दिलें. त्या पत्रांत अशें बरयलेलें उरिया कठीण झूज जाता ते मुखार रावया आनी उपरांत तुमी फाटीं सरा. अशें तो गयेन थंयच मरूं. जोब शहराक वेडो घालून आसलो आनी जें कठीण झूज आसतलें म्हूण तो जाणा आसलो. थंय ताणें उरियाक घालो. शहरांतले मनीस भायर सरले आनी जोबा कडेन झुजले. लोकां मदले दाविदाचे थोडे सैनीक मेळे. हेतेत उरिया की उरी मेलो. देवाचे उतर हे श्लोक. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळट मागता. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळट मागता. काकूळदारा देवा म्हजी काकूळट कर. भो कणवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. दोत म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकांचे चिकलांतलो. श्लोक. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळट मागता. म्हजो गुन्यांव हांव ओळखून घेता. म्हजे पाताक सदांच म्हज्या मुखार दवरता. तुजेर वय तुजेर हांव चुकलां आनी तुज्या मुखार वायट जावन असलें हांवें केलां. श्लोक. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळट मागता. संतोष उल्हासाचो नाद म्हज्या कानार पडूं. तुवें पूण केले म्हजे हाडां आनंदू. म्हज्या गुन्यांवांतावन तुजी तीस पुर्ती आनी सर म्हजी पातकां नाच करूं. श्लोक. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळट मागता. उद्गार. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सदैव त्यो बापा सर्गा संसाराच्या धन्या कित्याक सर्गेंच्या राज्याचे कोट लानातें उगाडल्याय.
Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. मार्का फरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोया. जेजून परत्यान मुळें देवाचें राज हे परी मुनयेत. एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता. दीस वा रात तो न्हिदोवन आसूं वा जागो आसूं तें किर्लाता आनी वाडटा. आनी हें कशें म्हणून तस्सो नेना. भूंय आपले स्थकिंस फळ दिशें करता. पयली पाचवी, उपरांत कणस, शेकी कणसांन भरलेली दाणी. पूण फळ पिकतस ते लुवणेक तयार जालां देखून तो कोयती घालता. तो म्हणूं लागलो, देवाचें राज आमी कित्याक सरी करयेत वा खंयची वपार दिवन आमी तें चित्रावयेत. तें सस्वाच्या बिया बरी मुनयेत. मातयेंत वंपल्ले वेळार तें भुंयत रोयलेल्या सर बियां प्रास ल्हान. पूण वमतास तें किर्लोन वाडटा आनी सर जडां प्रास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडटा. अंतराळाची सुकणी येवन ताचे सावळेंत गोंटेर बांदतात. असल्या साबार वपारींनी लोकांचे समजून येते की उलोवन जेजू तांकां शिकयतालो. वपारी विणें तो तांचे लागीं उलयनातलो. तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडोवन सांगतालो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आमच्या भोंवती प्रकृतींत आमी पळयत आसतना थंयसर वाडवळ आमकां दिसता. सगळी सृश्टी थंय कतराची वाडवळ. ल्हान आशिल्ले झाडां व्हड रूख जातात वर्सां वता आसतना. ल्हान आशिल्लीं भुरगीं वर्सान युवजन जातात, प्रायेन वाडून येतात. तशेंच आमच्या मोतीची वाडवळ जाता, आमच्या आध्यात्मीक जिविताची वाडवळ आसा. अशें प्रकृतीन आमकां विविध तरांची वाडवळ दिसून येता. कसली ती वाडवळ जावं ती सौखास जाता. मात्र न्ही ताका तसो म्हणलो वेळ आनी ताका एक रीत आसा, एक नियम आसा. त्या नियमा प्रमाणे ती वाडवळ जाता. आधुनीक काळार आमी पळयता फास्ट फॉरवर्ड करून वाडवळ करचे विशयांत थोडे हार्मोन्स इंजेक्ट करून कोंगडा जावंक पुरो या हेर प्राणीक ती बेगीनच वाडच्या बरी करचे पळयता. पूण आमी जाणाव ते आमच्या भलायकेक भोव मारेकार. भायली वाडवळ आमकां दिसता. देवाच्या राजाची वाडवळ कशी जाता ती आमकां निजाकी दिसता गी. ह्या विशयांत आज जेजू ओपारी मुखांत आमकां सांगता. जेजून आमकां दिल्ल्या त्या दोन ओपारींत कशें एक भी किल्लत घाल्लें वाडोवन येता आनी कशें ते सासवाचें एक खण भोव ल्हान तरी व्हड एक झाड जावन सभारांक आसरो दिता. ह्या रितीन जेजू आमकां देवाच्या राजा विशयांत उलयता. देवाचें राज आमकां प्रकृतीन दिसच्या परी दिसना. प्रकृतींत कशी वाडवळ आसा त्या प्रमाणे देवाच्या राजाची वाडवळ आमकां दिसना जावंक पुरो. सबारपुटी आमी सांगचें आसा आजकाल मोग मैपास समाधान बोक्सांनी हे सकड मायाक जाला म्हणून. हे सकड खंय आसा. लोक चड आनी चड देवाच्या राजांत पयस वचून जिवन आसा म्हणलें आमचें उलोवणें आमची चिंता सोडपडी आसता.
पूण म्हाका बाबून एक सत जेजू आमकां उगडापे करता की कशें आमकां एक बी किर्लत घाल्लें तें वाडून येता आसतना कळीत जायना. देवाचें तें काम जावन आसा. आमचें काम तें किर्लत घालचें बी. पूण माती आसलो थंयसर उदकाचो अंश सक्कड सांगाता म्हणून देवाच्या त्या सक्ते मुखांतर ताका जीव थंयसर असो करता. जीव तो वाडोवंक कारण जाता. हांवें आनी तुमी कितेंच करूंक जायना तें वाडचे खातीर. बी किर्लत घाल्लें ताका मुंग येवचे खातीर, तें किर्लोवन वर्सोवचे खातीर तें देवाचें वर्तें काम जावन आसा. आमी आमच्या जिवितांत हें देवाचें वर्तें काम वळखून घेवन देवाक ताचें काम करूंक अवकाश करून दिवंक जाय. आनी सरळपटी आमी चिंतूंक पुरो देवाचें राजस मासवून गेला म्हणून. पूण म्हाका आमी जाणाव थंयसर हांगासर पडिल्ली सुबार बियां ह्या तण गिमाच्या दिसांनी सक्कड मेल्ल्या बरी दिसता. पूण पावस पडिल्लो परत्यान तें किर्लोवन येता. सक्कड सृश्टी नवें रूप घेता. देवाचें राज ह्या रितीन आमचे मदें निरंतरी वाडोवन आसा. तें आमी वळखून घेजय आनी तें आमचे मदें वाडच्याक देवा तें आमचो सहकार आमी दिवंक आसा म्हणलें सत आज जेजू आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां कितें जबाबदारी सोम्या दिल्ली आसा आमच्या जिवितांत, तें बी देवाच्या राजाचें बी किर्लत घालचें. उपरांतलें काम ताचें, देवाचें तें काम, तें आमची जबाबदारी आमी करता आसतना देव आमचे ते विश्वासी आसो ताच्या राजाचें तें वर्तेपण आमच्या मदीं उगडापे करून त्या राजाची भुरगीं जावं जिवचे भाग आमकां तो फोव करता. C51 Open Ge Bapa Pansanko 118. Open Ge Bapa Wunda Gowanso Wainda Ka Falanso Falamcha Wauraso Gutamcha Mogaso Open Ge Bapa Mog Karzaso सर्वेश्वर देवा सृष्टी रचणारा भेटयता तुका उंडो गोवांसो मनशाच्या वावरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो आत्मीक पोषण जातलो. म्हज्या बाबानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचे बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सत सवानी गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवीदादे बापाक मानतात असले जावं दी म्हणून आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पयस सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर पदवेदार आनी भोव वर्त्या देवा, तुज्या भगवंतू तोमास आक्विनसच्या उडासाक वो यज्ञ समर्पून तुजें थोरपण आमी वळखून घेता आनी तुज्या मुखार सरपडोवन तुका उलो मारता. आमच्या गोवळ्या खाल तुज्या मोगान जियोवन ससनाची सोडवून सोडूंक आमकां फोव कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंतू तोमास आक्विनास तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फोव करताय. ताचें पुण्य व जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवणूक आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूता आनी भक्ता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबार असो सर्वेश्वर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान, उसगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय, उसगी तुका जय जय, उसगी तुका जय जय.
बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरां सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचे हे रगत. पातकांचे बॉक्सान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारुतले, हे म्हज्या उडासाक रात. Pavartaso good purgatoria. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उडास करतांव आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची कास तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव. सरस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. हांव मुरये देवाचे मेळ संगती सांज जुजे दिसो पोती थॉमस अक्विनस, जाचें स्मरण आज आमी संभ्रमतांव. भगवान धर्मदूता आनी सर काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाच्या राजा खातीर आमी सदांच जिवोवच्याक सोम्यान शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, अनुवारांतली, कित्याक आमकां तुज्या राजांतान पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतले संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आनी बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सम्या, पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत थीर रावून तुज्या राजा खातीर जियोवंक आमकां शत्रेगाचे दीस ते घालय. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ. जोजी येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसो. तुमच्याय सवे आसो. माय मोगसो गुर्त जावं सम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. Semia Jesu Krista tuji kudan regata mesek wetau amche te zattani kasta dina sau pramchat me kudi kani motik palai kani wakasau. Pळे आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसार येवन कुर्सार मरोन पुनः जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. हेच देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेक एकवटून ताच्या राजा खातीर जिवचे आमी सर्व सुभागी. सम्या देवजेत येवचे म्हाका फोवना पूण देवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. हांव आशेता सोमिया हांव लालेता दनिया आशेता लालेता घेवन तुका सदा. सम्याक आशेवन लालेवन आमच्या काळजांत बिडार करूंक बडो मोगान ताका आमी स्वागत करया. मोगळा जेजू तूं बोपोवी सक्रामेंतांत खरोच तूं हजार आसाय म्हूण हांव पात येता. हजार आसाय म्हणून हांव पात येता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक हांव आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक तुका हांवें पयस सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आसादी तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे ती संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजें तावन जेजू तुजें तावन केदेंकच हांवें वेगळासार जावंक केदींच हांवें वेगळा सार जावंक तूं म्हाका सोडिनाका. तूं म्हाका सोडिनाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. अगणित देवा आमच्या प्रितीच्या बापा जेजूच्या अमोली कुडी रक्ताच्या जेवणान आमी धादोशी जाल्या. तांतू भक्तीन वांटो घेतलेल्या वरवीं तुज्या सर्गींच्या संतोशांत वांटो घेवन एक दीस संपूर्ण आयन आमी धादोश जावच्याक तुजें तावन हांगा केदींच वेगळी जावन जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. सरपद वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बावाड तामसो जळ्ळो उसवाड आमचो फांकून दैरान आमी भरून परगट्या क्रिस्तांत शांती पासत वावरून नीती पासत सुजून संतोष सगळ्यान हाडून जावया साक्ष मोगाक. जेजू तूं आमचो आधार. मोगान तूं आमकां सांबाळ. कृपेन सोब आमी आसूं जियेशें कर सदांकां. जेजू तूं आमचो आधार. मोगान तूं आमकां सांबाळ. कृपेन सोब आमी आसूं जियेशें कर सदांकां.